मुखेल ग्रंथपाल सुलक्षाबाई, नितीन म्हजो इश्ट आनी क्लासमेट आनी सामको लागींचो इश्ट. ह्या हवामानाक लागून जाता, तुमकांय जाता आसतलें. सामको लागींचो इश्ट विवेक. आनी तुमी हांगा जमिल्ले भिकूबाब, नरेश बाब, पगार बाब इतले म्हाका दिश्टी पडटा. कोंकणी राजभास जाली ताची याद जर काडीत जाल्यार अजून आंगार कांटो येता. कित्याक राजभास जाता काय ना अशें काळीज फुगतालें. आनी तेन्नाचें सरकार, आमीच वेंचून दिल्लें आमचें सरकार, ते कोंकणी राजभाशेचें बील पास करपाक तयार नाशिल्लें. आज हांवें स्टेटस घाला 555 म्हणून. 555 दीस आमचें आंदोलन जाल्लें. सुमार 1.5 वर्स. 29 जुलयाक पयलो मोर्चो भायर सरिल्लो कस्टम्स हावसा कडेन. त्या दिसा पासून आमी एक दीस लेगीत स्वस्थ बसले ना. पावसान लेगीत आमचे मोर्चे चालू आसताले. सरकार तशेंच आयकना म्हणटकच तांच्या बापायक सांगचें पडलें. बापूय आसता दिल्ली. दिल्लींतल्या बापायक सांगलें. ताणें प्रत्येक खेपे दोग जाण धाडत. 2 जाण येताले, आयकताले, वताले. 2 जाण येताले, आयकताले, वताले. निमाणें एक म्हण आसा, नाक दामतकच तोंड उगडटा. तशें आमी नाक दामपाचें थारायलें. आनी सरकाराक शिटकावणी दिली की आतां आमचें आंदोलन आमी खर करतले म्हणून. आनी कितें जातलें ताका जबाबदार फक्त सरकारूच आसतलें, आमी न्हय. म्हणजे कोणें समज तिसऱ्याच मनशान कोणें फातर मारलो किंवा आनी कितें केलें जाल्यार ती जापसालदारकी सरकाराची, आमची न्हय. मागीर आनी खऱ्यांनीच अशी शिटकावणी दितकच सरकारान आयकलें ना आनी आंदोलन आमच्या हाता भायर गेलें. पण जे आमचे बरोबर नाशिल्ले तांणी पासून भायल्यांतल्यान फातर मारले. आनी अखेरेक 14 नोव्हेंबर 1986 ह्या दिसा आझाद मैदानार पणजे महामेळावो जालो. 1 लाखा वयर लोक आझाद मैदाना भायर पावलो. कोणे तरी बाळजी आडव्यो घाल्यो, ट्रॉलर आडवे घाले आनी बाळजी आडायली. तेन्ना बीन चलताले. आनी मागीर परतून दुसरो एक मेळावो जालो 18 डिसेंबराक. आमी तारखो दिताले. 19 डिसेंबर मेरेन जायना, बील पास जायना जाल्यार कितें करतले तें आमच्यांनी सांगून नजो. आनी 18 डिसेंबराक तशी एक सभा जाली. आनी 19 डिसेंबराच्यान सेगीत 6 दीस सगळे हायवे, पणजी मडगांव हायवे बंद जाले. झाडां कापून उडयली. सगळे येरादारी ठप्प जाली. तेन्ना हाका म्हणटात नाग दामप. तेन्ना दिल्लीक कळ्ळें की हांगा कितें तरी व्हडलें जालां. नाजाल्यार कोण तुमची दखल घेना. आमी शांतताय मार्गान
महात्मा गांधी भशेन सत्याग्रह करताले, पूण कोण आयकनाशिल्लो. जेन्ना ते नाक दामलें तेन्ना दिल्लीचें तोंड उगडलें आनी तांणी हांगाच्या सरकाराचेर तकलेर बडी मारली. तेन्ना ताचें आंग सगळें आंग सणसणलें आनी म्हणून 4 फेब्रुवारी हो दीस थारायलो. त्या दिसा बील पास करपाचें थारायलें. बरोच वेळ चर्चा चल्ली. कोणे तरी दुरुस्तीर सुचयलो आनी कोणे कितें केलें. आनी सरकार पक्षांतलेच 8 जाण आमदार उठून उबे रावले. असली विद्वाटेपणां तेन्ना घडली. अखेरेक राजीव गांधीन दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे तांकां बील पास करचेंच पडलें आनी कोंकणी ही एकूच राजभास जाली. मागीर मराठी पेपरांनी आनी कितें आयलें, बिरूद आनी कितें कितें आयलें, पूण कोंकणी ही एकूच राजभास. आतां राजभास म्हणजे कितें? राजभास म्हणजे लोक उलयतात ती भाशा. सरकारानूच सांगलें बिलान त्या 95% लोक कोंकणी उलयतात म्हणून गोंयांत. राजभास म्हणजे किर्तन केलें, नाटक केलें. हांगा किर्तनां नाटकां मराठींत जातात. आमकां समजता मराठी. आतांचे पिळगे मराठी समजना. ते केले म्हणून कांय जायना. पूण लोकभास हीच राजभास. हांगाचे लोक उलयतात ती कोंकणी. हें काळ्या दगडाची रेग म्हणटात पळय, तसली ही पांढरी रेग. एकूच गजाल सांगता आनी सोंपयता. आमची परिशद आशिल्ली आनी भायल्यान लोक येवपाचे आशिल्ले. साहित्य अकादमीचे लोक येवपाचे आशिल्ले आनी हांव तांकां हाडपाक गेल्लो. फांतोडेर 5:30 बस स्टँड येथे आशिल्लो. थंय 2 मानाय झगडूंक लागले. मानाय म्हणजे पुली. आनी पोजड्यो गाळी घालतात एकामेकाक आनी त्यो म्हाका कळटात. कारण दोगूय झगडटाले कसले भाशेन म्हाका याद ना आतां, पूण दोगांकूय कोंकणी गाळी घालताले. हें अशें कित्याक जाता? ही खरी गजाल. ते कोंकणी प्रदेशांत रावतात आनी म्हणून तांकां दोगांकूय कोंकणी गाळी घालताले आनी बुरश्यो गाळी घाल्यो एकामेकाक. म्हाका एके वटेन कातकुतल्यो जाता. ते झगडटा म्हणून वायट दिसता. पूण म्हणलें हे कोंकणी गाळी घालतात. मागीर विचारलें. मागीर ते दोगूय शांत जाले. एकल्याक विचारलें, बाबा तूं खंयचो? आपूण तमिळनाडूचो म्हणटालो. दुसऱ्याक घेवन कुशीक व्हरून विचारलें, तूं खंयचो? आपूण कर्नाटकांतलो म्हणटालो. दोगांयची भाशा वेगळी. एकलो तमीळ, दुसरो कन्नडा, पूण गाळी कोंकणी. कारण कोंकणी प्रदेशांत ते दोगूय रावतात. कोंकणी प्रदेशांत दोगूय जियेतात. कोंकणी मनशा मदीं घोळटात. हें अशें कित्याक घडटा ताजेर तुमी येवजूचें. ही एक त्या काळांतली गजाल. मागीर आतां सांगलें की म्हजो अभ्यास कोश बी आसा म्हणून तुमकां थंय दिश्टी पडटा. येदो व्हडलो कोश आनी खंयचेच भाशेंत ना. भारतांतले खंयचेच भाशेंत ना. हांवें केला म्हणून सांगिना, तो कोंकणीचो कोश म्हणून सांगता. कोशाचें जेन्ना लोकार्पण जालें तेन्ना म्हाका
प्रकाशकान 5 प्रती दिल्यो. हांवें 2 म्हज्या भयणीक दिल्यो आनी कोणाक दिल्यो अशें. एक भावाक दिली, एक विवेकाक दिली. ही 2009तली गजाल. तेन्ना ताजी धूव 5 काय 6 वर्सांची. एक दीस हांव ताका मेळपाक गेलो तेन्ना ताजे धुवेन याद धरून म्हाका विचारलें, काका तुका कोश करपाक कितले दीस लागले? ताका बावड्याक दीस वा म्हयने कांय समजनाशिल्लें. हांवें म्हणलें, बाय ताका 6 वर्सां लागलीं. 6 वर्सां? आवयस. कोंकणीचें काम आमी 2 तरांचें केलां. गोविंद बाब म्हणटालो तशें, एक रायटर आनी एक फायटर. पयलीं फायटिंगेचें काम सोंपलें. महाभारत सोंपतकच आमी बाण भात्यान घालप, सगळें सकयल दवरलीं, शस्त्रां सकयल दवरलीं. आनी हें एकूच शस्त्र आमचे कडेन आसा. त्या एकाच शस्त्रान कितल्योश्योच गजाली निर्माण केल्यो. कोंकणीन हें ना, घे हें. कोंकणीन तें ना, घे तें. कोंकणीन कितें ना अशें तूं म्हणटा तें घे. हें आमी दिलें. आमी म्हणजे हांवें आयकलें न्ही, खूब लोकांचो हातभार आसा. म्हणटकूच जें ना म्हणटा पळय तो वॅक्यूम आमी भरून काडलो. ती पोकळी आमी भरून काडली. अजून काम करतात. अजून तें काम चालू आसा. जंय जंय पोकळी दिसता, जंय जंय उक्तें मळ दिसता, तें आमी भरून काडपाचो यत्न केलो. म्हणटकूच कोंकणीन कितें ना अशें म्हणू नाका. तें भरून हांव काडटलों असो हावेस दवरात. आतांच्या भुरग्यांक तें आंदोलन करचें ना, पूण कोंकणीचो वावर खूब आसा. अणकाराचें काम आसा, सायंटिफीक टर्मिनॉलॉजी आसा, ती करपाची आसा. अर्दे वाटेर आसा. कोंकणी शिकात, ताचेच बरोबर बरी इंग्लीश शिकात. सेंट्रल लायब्ररीन 18व्या-19व्या शेंकड्यांची पुस्तकां आसात. तांचो वापर करात. डिक्शनरी करात. हांवें 4 शब्दकोश केले, 4 डिक्शनरी केल्यो. आतां 5वी वाटेर आसा. कसली ती जाणा तुमी? पुर्तुगेज कोंकणी. पुर्तुगेज भाशा हांगा अजून चलन आसा. थोडे लोक उलयतात. आतां उलोवपी लोक थोडे जाले. जे पुर्तुगेज उलयताले त्या गांवांनी आतां इंग्लीश पावले. म्हणटून सुनो इंग्लीश आयल्यो म्हणटून त्यो इंग्लीश उलयतात. आमी घरांत कोंकणी उलयतात. आनी कोंकणी उलयतात हें सांगपाक अभिमान दिसता. कन्नड प्रदेशांत गेल्यार तुमकां कन्नडूच आयकूंक मेळटलें. तमिळनाडूंत तमिळूच आयकूंक मेळटलें. गोंयांत मात आमी इश्वीश इंग्लीश. कित्याक इंग्लीश? कोणाक कळूंक जाय म्हणून? म्हाका कोंकणी कळटा, तुका कोंकणी कळटा. इंग्लीशीन कित्याक उलयलें? सायंटिफीक टर्मिनॉलॉजी अजून जावची आसा. म्हणून ती जेन्ना समजना थंय इंग्लीश भितर घाल्यार जाता. पूण चालंत भाशेन सदां उलयता तो इंग्लिशीची गरज आसा. इंग्लीश इंटरनॅशनल न्हय हें हें सिद्ध करपाक म्हजे कडेन खूब पुरावे आसात. पूण हो वेळ न्ही. म्हजें शाणेपणां आयकून घेतिल्ले खातीर तुमकां देव बरें.